पाटोडा कॉन्स्टिट्युएन्सीन जी वायटल इन्स्टॉलेशन्स आसात म्हणजे जी इम्पॉर्टंट बिल्डिंग्स आसात त्यो सगळ्यो बिल्डींग तातूंत आमचे सगळ्यांत पयलीं आयलो बस स्टँड KTC बस स्टँड जो आसा तो आयलो. ताचे नंतर आयलें SGPDA मार्केट, ताचे नंतर होलसेल फीश मार्केट, ताचे नंतर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जें आतां शिफ्ट जालां पूण पयलीं जें इतले तेंप जें आशिल्लें. KTC बस स्टँड तर सामको इट इज इन प्रतिक्षेन आसा की केन्ना आपल्याक कोण तरी येतलो आनी हात लायतलो. गेलीं 20 वर्सां जेन्ना पयल्या टर्मान BJP मनीस आनी आतांचे 10 वर्सां गोवा फॉरवर्डाचो मनीस जे डॅवलपमेंटा बद्दल उलयता, गोंयाक सांगतात की आमी खूब डॅवलपमेंट केलो, त्या लोकांनी ह्या वायटल आनी इम्पॉर्टंट प्लेसीस ज्यो आसा फातोडांत ताच्या बद्दल कितें केलें हें लोकांक सांगपाची गरज आसा. फक्त रस्तो आनी ताचें स्लायटली जें ब्युटिफिकेशन जालां म्हाका दिसता दॅट इज नॉट डॅवलपमेंट. आयज ह्या प्रायम लोकेशनाचो आनी स्पेशली हांव SGPDAच्या जें फीश मार्केट आसा होलसेल फीश मार्केटा बद्दल उलोवपाक सोदतां. थंय ज्या तरेचो कारबार जें काम थंय चलता, जें इलिगल एक्टिविटीज थंय चलता, सोपो कलेक्ट करपाच्यो जावं बाकीच्यो सगळ्यो, म्हाका दिसता दॅट इज डिप्रायवींग आमचे जी स्टेट कोफर आसा, स्टेटीची जी ट्रेजरी आसा, त्या ट्रेजरी कितलोसो ह्यूज अमाउंट जो ट्रेजरीन वचपाक जाय आशिल्लो तो थोड्या लोकांच्या बॉल्सान वता. इट इज एलेज्ड एंड इनफॉर्म्ड टू अस त्या थंय रावपी थोड्या लोकांनी आमकां सांगलां की म्हयन्याक 25 लाख रुपया SGPDAच्या चेअरमॅनाक वतात थंयच्यान. म्हणजे इतलो ह्यूज मनी जो लोकां कडल्यान थंय लुट्टात. त्या भायर KTC बस स्टँडाची परिस्थिती सामकी वायट आसा, SGPDA मार्केट परिस्थिती वायट आसा, जें फीश मार्केट आसा ताचें काम जाल्लें पूण ताचें मेंटेनन्स जावं ना आनी तें जें काम जालें तें ग्रावंड रियलिटीजाक धरून जावं ना. कित्याक नुस्तें जेन्ना विकपाक लोक बसतात थंय ताचें उदक पडटा आनी ताचें उदक जेन्ना पडटा तेन्ना जेन्ना मार्बल जावं जे बाकीचे स्लिपरी मटेरियल आसा तें कोता येना आनी थंय लोक पडपाक लागला, बाकीच्या हेजे लोकांक मार बसपाक लागला. सो ओवरऑल हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां की जें डॅवलपमेंटाचीं नांवां उलयता ताणें खरें तर फातोर्डा खातीर कांयच करूंक ना. हांव तांकां चॅलेंज करतां तांच्यांनी येवन दाखोवचें ह्या 5 इन्स्टॉलेशनां खातीर, ही 5 प्रायम लोकेशनां जीं आसा फातोडेचीं ताच्या खातीर तांच्यांनी कितें केलें.